आमचो इंडियाचो उमेदवार भावी खासदार कॅप्टन विरियातो, लीडर ऑफ ऑपोजिशन बाब युरी, बाब एल्टन, बाब बेन्झी, आमचे बरोबर नवेच पयल्याच नांव बसलां बाय सियोला, बाब संदेश तलेकर, म्हजे पार्टीचे सगळे ऑफिस बेरर, मडगांव म्युनिसिपालिटीचे कावन्सिलर आनी जमिल्ले म्हजे भावांनो आनी भयणांनो, हांव आतां युरीक विचारतालो 2 वर्सां जालीं आमी निवडून येवन, तूं वर्करांक बी अशी मिटींग बी घेवची पडली काय तुका? आमी काय दुसरे सायडीन उडी मारपाचे नाशिल्ले, जे कोण थोडे उडी मारपाचे आशिल्ले तांणी मिटिंग्यो बी घेतल्यो आसतल्यो. हांवें हालींच्यान मिटींग घेतिल्ली, फोटो बी पळयला. आमी काय वचपाचेच नाशिल्ले, आमी थंयच आसपाचें आशिल्ले. आमी मिटींग घेतल्यो ना, 2 वर्सां आमी मेळटा आनी इतले मोठे संख्येन तुमी आयल्या म्हणून पयलेच फावटी तुमकां देव बरें करूं. म्हाका इलेसांव जावन आनी इलेसांव जिखून वचून पिकासांव जालें. पिकासांव कित्याक जालें? कित्याक हांवें चिंतिल्लें की म्हजी मार्जीन बरी जातली. ती मार्जीन 1400. एक दीस म्हाका युरी विमानान म्हणटालो, इतले तुवें उलोवन सगळे बोवाळ मारून इतलीच उठ मरे मार्जीन, कितें फायदो जालो? ते मार्जिनाचेरूय बी म्हाका मूड ऑफ जालो आनी हांव लोकांक मेळत नाशिल्लो. म्हाका जिखून आय वॉज मोर्निंग. वेरेज आमचो उमेदवार जो पडलो तो 15 मिनटां न्हांवून भिवून चाप फ्रेश जावन आमचो सरकार आयलो प्रेस कॉन्फरन्साक दिसलो. हांवें म्हणलें आरे हें पावरफूल मरे. पूण अशें जाता की म्हाका वाज आयिल्लो आनी म्हाका दिशिल्लें की कित्याक अशें जाता काय म्हणून. आतां तें सोल्युशन तरी काडपाक जाय. आमी इंडियाचे घटक लोकसभेचें इलेक्शन आयिल्लें आहा आनी हें लोकसभेचें इलेक्शन आज एक व्हडलो हिस्टोरियन रामचंद्र गुहा म्हणटाणे आज बरयलां की हें 18वें जनरल इलेक्शन आमचो देश फेस करता. आनीक 1977 म्हळ्यार इमर्जन्सी जेन्ना इंदिरा गांधीन फाटल्यान घेतली तेन्नाचे इलेसांवाचे मागीर हें सगळ्यांत म्हत्वाचें इलेक्शन. सो अशें म्हत्वाचें इलेक्शनान आमी भायर रावंक शकना, आमी सायडीन रावंक शकना. आमी तातूंत भाग घेवंक जाय आनी आमी आमचें कर्तव्य कितें तें करूंक जाय. आनी ताजे खातीर हें तें इक्वेशन हांव खुबदां उलयतालो A + B + C = D म्हणल्यार दामू नायक. तें इक्वेशन आमी कशें तरी फातोर्डान बदलूंक जाय. हाजे खातीर हांवें त्या दिसा सियोलाक पयलीं फोन केलो, तुजें मत कितें काय? तें म्हणाले आपूण आसा, आपल्याकूय दिसता की सगळ्यांनी कॅप्टन विरियातोक सपोर्ट करूंक जाय. ताणें आतां भाशण दिल्लें आहा. ताजे पयलीं ताजे मागीर बाब संदेश तळेकारान भाशण दिलां. तांकांय सिग्निफिकंट वोट पडिल्ले आनी ही जी मार्जीन म्हाका खटकतली ही मार्जिनेचें गणीत हें आमी आतां हांगा दाखोवपाक तुमकां उघडपणान हांव सांगता. हांगा आरजीचे कॅन्डिडेटाक 1500 मतां पडिल्लीं बाय वेलरी फेर्नांडीस. ताजे भावाक हांव लंडन मेळ्ळो. म्हाकाय तो असो जादू कसो जालो तो म्हाकाय उत्तर मेळनाशिल्लें, इतलीं मतां खंयच्यान आयलीं काय म्हणून. ताजे कडेन हांव उलयलो. ताणेंय म्हाका सांगिल्लें आहा की आपल्याक आपलें कितें पर्सनल कारणां खातीर भायर येवपाचें ना, पूण आपलें जें कितें आसा तें आपूण सपोर्ट करतले आनी आपूण बाब विरियातोकूच सपोर्ट करतले. आमी जे वोट स्प्लिटर जे आशिल्ले, वोट स्प्लीट जे जाल्ले ताजें आमी सोल्युशन काडिल्लें आहा. आतां फुडें म्हणटा तें आमचे भितर एकवट उरून आमी फुडें वचपाक जाय. बाब राजून आतां म्हणलें की मडगांवांनी वचपाक आमकां लोक खूब जाण रावले. ओगीच मडगांवां गेले आनी हांगा आमचे पयलीं जाग्यार सारकें ना जाल्यार तें सारकें जायना. पयलीं आमच्या जाग्यार घालया आनी मागीर फुडें पावल मारया अशें हांवें कॅल्कुलेशन केलें. आनी ताजे खातीर ही मिटींग मातशी बेगीन लायली. बाब विरियातोचो एक प्लॅन आशिल्लो की ताजो सावड्ड्या बिवड्ड्या म्हणटा तें चड गरजेचें. कित्याक हांगा चडांत चड अन्याय त्या लोकांचेर जाल्लो आहा. मायनींग बंद जावन पूण ते लोक कशे तरी तांकांच मतां मारतात. ते कित्याक मारतात तें कळना पूण ती मारतात. आनी हें बदलूंक जाय. आनी हे जे लोक आमचे साश्टीन आहा ते आमचे साश्टीकार म्हणटा ते क्रांतिकारी. आमी क्रांती चेंज म्हणटा ती घडोवन हाडपाक आमी पयले आहा. ही चेंज कितें? काँग्रेसीचो उमेदवार जिखिल्लो लास्ट टायम. सो ती चेंज न्ही, ही चेंज व्हडली चेंज. देशाचे राजकारणांत ती चेंज आमी करून हाडूंक जाय. आनी ताजे खातीर आमी फुडार सदांच घेतात. म्हजे मतदारसंघान तुमी म्हाका दुसरे पार्टीचे म्हणजे दुसऱ्या सिंबॉलाचेर म्हाका तुमी निवडून दिल्लो आहा. हांवें एक टायमार हात घेवन सगळ्याक पळयलो आनी लास्टाक हातान म्हाका कॅट केलें 2 दीस आसा म्हणल्यार.
मागीर दुसरो सिंबॉल घेवन वचचो पडलो. तो दुसरो सिंबॉल घेवन वचून तुमचे आदारान हांव आमदार जालो आनी एक आज आवाज म्हणून कितें उठोवंक शकता. ताजे मागीर नवो सिंबॉल आमचो गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो घेवन फुडें चल्लो. थंय बी तुमी आमकां आदार दिलो. पयले दुसरे मतदारसंघांनी गेले तेन्ना डिमॉनिटायझेशन जाल्लें, खूब डिफिकल्टी आशिल्ली. इतलें आसून सुद्दां लोकांनी आदार दिलो आनी ताजे खातीर आमी खंय तरी फुडें गोंयकारपणाचे हो इशू जो आहा तो फुडें व्हरून पावले. आज अशें आहा की बाब रमाकांत कल्पा खातीर आज दनपारां हांव भोमा म्हणटा त्या गांवांत ताजी एक कितें कॉर्नर मिटींग आशिल्ली आनी थंय भोमा सरकार रस्तो व्हरूंक सोदता देवळाचे वयर आनी थंयचे लोक बोवाळ मारतात. एक सामकें पोन्नें देवूळ थंय सातेरीचें देवूळ म्हणटा थंय रोहिणी आहा. लोक हिंदू बहुजन समाज चड करून ह्या देवाक मानतात आनी ताजे वयर हे रस्तो चलयतात. आतां थंय बाब खलपाचे मिटिंगेक म्हाका आपयल्लो, हांव गेल्लो. दनपारां वताचे कडाचेर मिटींग, एक म्हळ्यार 2 वरांचेर सुमार. 2 वरांचेर आमी केन्ना मिटींग घेवना आनी घेवपूय न्ही ती. 2 वरांचेर सुशेगाद जेवन न्हिदपाक जाय अशें म्हाकाय दिसता. पुणून ताणें ती मिटींग घेतली आनी बावडी उमेदीन लोक आनी जे दिश्टायल्ले लोक आहा ते भायर आयले. तांकां हांवें एक घडणूक सांगली. पयर हें 18वें जनरल इलेक्शन सुरवात जाल्लें आहा. फर्स्ट फेज ऑफ पोलिंग जाल्लें आहा. मणिपुराक तुमी पळयलां कशें फार मारून बूथ कॅप्चरींग करतात ते. नागालँडाक एक व्हडली घडणूक जाल्ली आहा. ती खंयच्याच गोंयच्या पेपरान तितली व्हडली येवंक ना. हांवें ती तो हो कोण तो रवीश कुमार ताजें हांव तें केन्ना पळयता ताजो जो यूट्यूब चॅनल. ताणें तें म्हणलें आनी ताजें मागीर हिंदूचेर गेलो आनी हिंदू म्हणटा ते न्यूजपेपराचेर आज अनबायस्ड जर्नलिजम आसा आनी ताजेर हांवें तें वाचलें. नागालँडाक 6 डिस्ट्रिक्ट, आमचो एक सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट कसो आहा तसले 6 डिस्ट्रिक्ट इस्टर्न नागालँडाक मतांच मारली नासलें. ताणें विचार कितें केलो की आमी आनी मत मारचें ना आनी एक थंयच्या लोकांच्या ऑर्गनायझेशनान बहिश्कार घालप मतदातांचेर वोटिंगूच करप ना आनी 6 डिस्ट्रिक्टांनी कॅन्डिडेटान धरून एक मत मारलें ना, 0 वोट पडले. हें आयकलां तुमी? कोण आयकलेलें? हे पोटची घडणुकी. पयर जे नागालँडाक इलेक्शन जालां हें आतां कित्याक जालें? ओगीच चिंता तुमी. 4,19,000 लोकां भितर 6 डिस्ट्रिक्टांतले लोक अशें विचार करतात की आमी मतूच मारचें ना. कॅन्डिडेटाक भायर जो BJP सपोर्टेड NPP म्हणटा ती पार्टी आहा तो उमेदवार जो उबो रावला ताका भायर येवंक दिवंक ना. लोक भायर रावल्यार ताका बंद केलो. मतां पडली 0. हें कित्याक जालें? कित्याक थंय अशेंच ते सरकारान सांगिल्लें आनी मागीर सेंट्रल BJP गव्हर्मेंटाक सांगलें की तुमकां आमी एक ऑटोनॉमस रिजन दितले. उतर दिलें आनी उतर दिवन उतर पाळयना, नेगार केलें. ताचे पयलीं काँग्रेसीच्यान जे निवडून आयिल्ले ते त्या सायडीन उडी मारून गेले. सो थंय लोकांक कितें जालें? सी देर आर 2 थिंग्स दॅट कॅन हॅपन टू अ ह्युमन बींग. वन इज देर इज अ होप, अदर इज देर इज डिस्पेर. सारकें तुका वीट येता, तुजें कंप्लीट मनोबल काबार जाता. सो तुका दिसता कितेंय केलें जाल्यार कितें फायदो? कांय जावचें ना. सो थंयच्या लोकांनी अशें चिंतलें की कोणूय निवडून येवं आमकां न्याय मेळचो ना. पाड पडून इलेक्शनूच नाका. आमी इलेक्शनाक ना रावन 0 मतां पडून कितें तरी एक पॉयंट सरकाराक दाखोवंक पावतले. आनी एकूय मत पडलें ना 6 डिस्ट्रिक्टान. इस्टर्न नागालँडाच्या 6 डिस्ट्रिक्टान एकूय मत पडलें ना. आतां नागालँड म्हणटा तो कसो गांव? थंय बी क्रिस्तांव लोक खूब आहा. थंय बी तांची रिजनल आयडेंटिटी खातीर ते झगडटात. जे भशेन आमी गोंयकारपण म्हणटा, जे भशेन आमचे गोंयची आयडेंटिटी, आमची अस्मिताय राखपा खातीर आमी ओपिनियन पोला खातीर झगडले, ते भशेन थंयचेय लोक आपली एक सेपरेट आयडेंटिटी, आपल्याक एक स्पेशल स्टेटस मेळचो अशें म्हणून तेय झगडले. तांकां वीट आयली आनी तांणी हें करचें पडलें. आमकां ही पाळी येवची न्ही म्हणून हांवें ही मिटींग आपयल्या. अशें जावंक शकता की हाजे फुडले इलेक्शनाक आमकां हेची पाळी येतली की पाड पडून तें इलेक्शन नाका. कसली भाशणां आनी कसलें कितें, लास्टाक कांयच जावचें ना. कितेंच जावचें ना म्हणून नाका, मतांच नाका. नोटांनी मतदानाकूच एकलो मनीस येना अशी परिस्थिती जावंक शकता. सो इट इज अ फायट बिटवीन होप अँड डिस्पेर. हांव आतां पाद्रीचो सेरमांव दिना, पूण तें तुका सांगूंक सोदता एक की आमी सगळे हांगा कित्याक आयले?
सरकार गोंयांत बीजेपीचो आहा, बीजेपीचो सरकार तुजी फाट घेता, थंय सेंटराक आज बीजेपीचो सरकार आसा तोय बी फाट घेता. इतलें आसून आमी सगळे एक कित्याक आयल्या? हांगा आयल्या कित्याक वी हॅव होप फॉर अ बेटर टुमॉरो. तो होप कितें की एक उमेदवार जो राष्ट्रप्रेम आशिल्लो, जो मायनॉरिटी समाजाचो, जो एक एक्टिविस्ट, अशा उमेदवाराक बरो कॅन्डिडेट म्हणून आमी फुडें हाडला. लोकांकूय दिसता हो कॅन्डिडेट जिखूंक जाय. आतां जिखपाक जाय जाल्यार ताका फक्त तुमकां दिसलें म्हणून जायना. तें तुमच्या शेजाऱ्यांक तुमी सांगूंक जाय, तुमच्या सोयऱ्यांक तुमी सांगूंक जाय, ऑर्गनायज जावंक जाय, पोलीस बुथाचेर स्ट्रेंथ आसपाक जाय. 50 म्हणटा तांची बीजेपीचे 50 प्रमुख म्हणून आहा, म्हळ्यार एक पेजी खातीर एक इन्चार्ज. हो सिस्टम आमी बी हाडूंक जाय. हें जर ऑर्गनायझेशन ना, आयच्या दिसाक तूं इलेक्शन जिखूंक शकना. इलेक्शन फक्त काळजांतल्यानूच जिखना, इलेक्शन ऑर्गनायझेशनूय आसूंक जाय. आनी हें ऑर्गनायझेशन आमी आमचे ह्या मतदारसंघात दाखयलें आहा. मनोहर पर्रीकाराक जेन्ना वेव आशिल्ली, जेन्ना कॅथलीक कम्युनिटी पसून पर्रीकाराक वोट मारताली, तेन्ना ताच्या कॅन्डिडेटाक आमी ओळख दाखयल्लो आहा. दाखयलो ना? आमी आमची म्युनिसिपालिटीच्या इलेक्शनाक दाखयलें आहा. सरकार कोण वता आमी सगळे सीट जिखिल्ले आहा. केसी बद्दल घाल्यो तेन्नाय जिखिल्ले आहा. सो ही जी चेंज, हो जो होप फॉर अ बेटर टुमॉरो, एक बरी बदल हाडपा खातीर जो होप, जो आमकां एकवटान हाडटा, जो आमकां 3 जाणांक पयलीं एक करता आनी मागीर तुमकां एक आदार दिता, तुमकां एक काळजी दिता, तुमकां एक आशा दिता की कितें बरें जावंक शकता म्हणून, हें आमी फातोर्डेच्यान सुरवात करूंक सोदता. म्हणून आमी आज ही मिटींग आपयलेली आहा. पूण एक इशू असो आहा की आमचे गोंयकार जे आहात ते लोकसभेच्या इलेक्शनाक व्हडले सिरियस घेना. ते कितें तर आमचे आहात 2 सीट. देश जिखपाक जाल्यार 540 सीट जाय. 540 2 गोंयकार निवडून कितें जावपाचें ना, अशें आमचे गोंयकारांचे विचार आसता. सो बेजिकली आमी गोंयकार पिकासांव काडटात. आमी ल्हान प्रदेश, पूण हे गोंयांत तांचो तो सीट जिखपाक प्रधानमंत्री येता, नॉर्थ गोवन होम मिनिस्टर येता. सो बीजेपी ह्या प्रदेशाक खूब म्हत्व दिता आनी ताका कशेंय तरी तें जिखपाक जाय. पूण परिस्थिती ऑन द ग्रावंड कितें आहा? ऑन द ग्रावंड बीजेपी सरकाराचेर सगळे बेजार आहा. अंडर करंट आहा की सारकें हो गव्हर्मेंटाक धडो शिकोवंकूच जाय. पूण लोक भितात. दुसऱ्या मतदारसंघांनी लोक भितात. ते लोकां फाटल्यान उबो रावपी मनीस ना. आज मडगांवां आमी अशी मिटींग घेवंक शकना. कित्याक शकना? कित्याक लोक भितात. ते तांचो बाबा म्हणटा तितलो बाबा न्ही तो बरो चॅप्टर बाबा, तो हो सांगतलो सादून. आतां आमी फुडें वतले थंय, त्या बाबाचें कितें तो बायोडेटा आमी काडटले. ताजे पयलीं आमी पयलीं सारके आसूंक जाय आमकां. कित्याक आमचे भितर थोडे गद्दार आशिल्ले ते गेले, बसपाच्या खातीर गेले, बरें गेले. आतां कोण आसा ते शुअर आसूंक जाय. आनी आसा तांकां भंय दिसूंक जायना. ना आमकां नोकऱ्यो मेळटल्यो, नोकऱ्यो तुमकां कोण दिवपाक येवंक ना. नोकऱ्यो ते विकपाक आयले. दिले जाल्यार आमीच दितले. आनी आमी दितना कोण एकले मनशा कडच्यान एक पयसो घेवचो ना. आज मेरेन हांवें चॅलेंज करून सांगूं शकता की एक पयसो हांवें ह्या मतदारसंघांतल्यान केन्नाच केलो ना. आनी तांणी केन्ना म्हणून हांवें केला म्हणून अशें की एलिगेशन हांगा तुवें पयशे केले. आतां तिसरो टर्म हांव कालचो गोंयचो राजकारणी न्ही. ताजे खातीर एक इशू असो येता की जेन्ना हे इलेसांव रामचंद्र गुहा म्हणटा की 1977 पयले खंय जेन्ना इलेसांव जालें, जेन्ना आमकां सगळ्या लोकांक मतदान दिलें, एडल्ट फ्रँचायज म्हणटा ती जेन्ना कॉन्स्टिट्युशनान हाडली आनी 1952 खंय पयलें इलेक्शन जालें, तेन्ना ते थोडे राजा महाराजा आशिल्ले जांकां इंडियेन भितर घेतले. तांणी एक स्टेटमेंट काडलो की हे आमकां न्ही म्हण, हे गरीब अनाडी इंडियन जनतेक मतदान म्हणटा न्ही, हें जातलें मॅस. RSSाचो एक न्यूजपेपर आहा ऑर्गनायझर म्हणून, ताचेर ताणें आर्टिकल बरयलें अशें रामचंद्र गुहा म्हणटा, हांव म्हणना. आनी तो व्हडलो हिस्टोरियन आनी एक सेक्युलर हिस्टोरियन. कित्याक आज हिस्ट्री पसून बदलतात. कशें आपलें राजकारण चलूंक जाय तशें भुरग्यांक हिस्ट्री पसून दुसरी शिकोवप अशेंय चालू आहा. तो एक सेक्युलर हिस्टोरियन सांगता की तेन्नाच्या राजकारण्यांनी आनी ह्या ऑर्गनायझरान बरयलें की नेहरूक सगळ्यात व्हडलें पिकासांव जातलें म्हणटा तें हें की ताणें लोकांक मतदान म्हणटा तें दिलें. आनी हें 1952 पयलें इलेक्शन आशिल्लें. ताजे मागीर इंदिरा गांधीन जेन्ना इमर्जन्सी हाडली आनी जेन्ना सगळे सिवील लिबर्टीज काबार केले, आज पसून अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी आसा
अशें सगळे लोक उलयतात आनी ताजे खातीर इंडिया म्हणटा एलायन्स जाल्लें आहा. इंडिया एलायन्स जाला कित्याक सगळे एक जाले जाल्यार आमी देशाची घटना देशाचें संविधान आमी राखूंक शकतले आनी देशांत लोकशाही राखूंक शकतले. हें फातोर्ड्याचें मॅटर न्ही. फातोर्ड्या लीड हाडटले, दिगंबराक जागो दाखयतले, हें हांव तामू नायकाक जागो हें गणीत न्ही. हें व्हडलें गणीत. हें व्हडलें गणीत येदें व्हडलें की तुमची भुरगीं तुमची नातरां फाल्यां हे देशांत रावतलीं, रावपाची काय जाल्यार भायर वचपाची. भायर वचपाक पसून तुमकां सारको चान्स ना. आज पसून जे कोफुगांव कितें तरी आज हाडलां, कितें तें सरेंडर वर्सीस कितें तें आज कितें केलां मरे ताणें सम नोटिफिकेशन इज ब्रॉट ऑन द DCI सरेंडर वर्सीस आनी कितें तरी म्हणून तें पसून सारकें ना. तें वगीच घुसपावपाक केल्लें आहा. ह्या दिसांनी घुसपावपाक खूब स्टेटमेंट येतले आनी ताजे खातीर आमी चतूर रावपाची गरज आहा. आमी एकवटान रावपाची गरज आहा आनी आमी एक तकलेन धरूंक जाय की हें इलेक्शन लोकसभेचें इलेक्शन ल्हान प्रदेश गोंयचे आसले प्रदेशांत चड म्हत्वाचें. कित्याक चड म्हत्वाचें? कित्याक जेन्ना व्हडले नॅशनल प्रोजेक्ट्स येतात तेन्ना आमचो सरकार आमकां कितें सांगता, हें तें आमच्या हातांत ना, तें सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें. सेंट्रल गव्हर्मेंटात कोण आहा? सेंट्रल गव्हर्मेंटान तुमीच आहात. आमचे खातीर झगडूपी थंय मनीस जाय. फाल्यां काँग्रेसीचो सरकार आयलो आनी हे मर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटीन कोल हँडलिंग इन्क्रीज केलें जाल्यार निर्यातून थंय बोवाळ मारून ताणें दाखोवंक जाय की आपूण खरो कॅप्टन. की तूं सेंट्रल गव्हर्मेंट आसूं पूण गोंयचो इंट्रस्ट तो पयलीं म्हणून आपल्याक. म्हणून एक्टिविस्ट जाय. एक्टिविस्ट कित्याक जाय? झगडूपा खातीर जाय. आतां झगडूपा खातीर लोक जाय आमकां. बरे मनीस जावन कांय फायदो ना. श्रीपाद नायक बरो मनीस म्हणटात, कांय ना फायदो. बरो बेस्ट भाऊ बेस्ट पूण कांय जायना. देवाचे वयर वचता येता. कितें फायदो बरो मनीस जावन? तसले बरे मनीस कांय कोता येना. ते आपली कात राखून करपी मनीस ना. मनीस जाय फायटर. आनी फायटर म्हणटा तो एक्टिविस्ट. तो कसो आयला ताका शिकोवपाची गरज ना. हें कितें मुवमेंट आनी कितें म्हणटा डबल ट्रॅकिंग कोणें हाडलें? सेंट्रल गव्हर्मेंटान हाडलें. कितें करतालो आमचो MP? कितें करतालो? खंय हाडलो आवाज? कोणें म्हणलें तें तमना प्रोजेक्ट बरो म्हणून जे MPन म्हणिल्लें आहा. कितें? अरे खंयचे प्रोजेक्ट येता ताजेर अभ्यास करा. बरें कितें बरें? फाल्यां काँग्रेसीचो सरकार आयलो बरो म्हणटलो तूं? रद्द करूंक जाय. कर्नाटकाच्या सरकारान पळय तमनार प्रोजेक्ट रद्द केलो. आमचो सरकार न्हिदून आहा. ताणें तांची रानां राखपा खातीर तो प्रोजेक्ट रद्द केलो. आमचो सरकार आमची रानां काप म्हणटा, बागांक बी व्हर म्हणटा, घरां झू करया म्हणटा. विश्वेश्वराणे सगळ्यांक बाग पळोवपाक भायर भोंवता पूण हांगा ना. हांगा म्हणटा तो झू करया एक बरो व्हडलो आनी भुरग्यांक म्हणून तो दाखया हो तो वाग म्हणून. असलें चालू आहा आमच्या गोंयांत. ताजे खातीर सेंट्रल प्रोजेक्ट्स आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो रोल चड करून आमी कायदे जे करतात तर आमकां 3 तरेची लिस्ट आसता. सेंट्रल लिस्ट, स्टेट लिस्ट आनी कॉन्करंट लिस्ट. म्हळ्यार जंय सेंट्रल गव्हर्मेंटानूच डिसिजन घेवंक जाय. आज जर फाल्यां नुस्तेकार आहा, नुस्तेकारान भायल्यान कोण कर्नाटकाचे ट्रॉलर येवन गोंयांत नुस्तें मारूंक लागले, तो कायदो खंयचो? हें कोण करता? सेंट्रल गव्हर्मेंट करता. कोणें झगडप? MPन झगडप. सो कॅप्टन निर्यातो वचून थंय मंत्री जावचो म्हण हांव मागना. कॅप्टन निर्यातो MPच जावचो झगडूपाक. आमी बी आतां MLA जावन झगडटात. 3 टर्म जाले. मदलीं 2 वर्सां सोडलीं जाल्यार. सो ताजे खातीर एक सगळ्यांनी हें तकलेन धरूंक जाय की इलेक्शन म्हत्वाचें. आमचे फुडारा खातीर म्हत्वाचें. आनी फुडारा खातीर म्हत्वाचें जेन्ना आमी म्हणटात तेन्ना एक तकलेन धरूंक जाय की आमकां होप म्हणटा तो घेवन आमी फुडें वचूंक जाय. आमी जर चिंतलें की बाबा हें कांय जावचें ना पाड पडूं म्हणून जाल्यार मागीर आमी कित्याक झगडप? आमी BJPन कित्याक वचप ना? सांग बरोबर. तुमी आहा मरे आतां काय ना? आसा वा ना? लीड मेळटली वा ना? शुअर जावपाक तुमकां दम ना जाल्यार हें जाल्यार हांवें AC म्हूण केल्ले म्हणून पावडे AC चलनात आमचे बरी. जावपाक जाय सारकें दम म्हणटा तो आसूंक जाय. बारीक मनशांनी एक जावंक जाय. हे बारीक मनशां खातीर उमेदवार दिल्लो आहा. हो गिरेस्त मनशाचो उमेदवार न्ही, बारीक मनशाचो उमेदवार. बारीक मनीस म्हणटा ते चड आसतात, गिरेस्त कमी आसतात. सो बारीक मनशां खातीर उमेदवार दिल्लो आहा आमी. आनी ह्या उमेदवाराक निवडून हाडूंक जाय.
आता निवडून हाडटना आमी एक तकलेन धरूंक जाय की सरकारान सेंट्रल गव्हर्मेंटान खूब गोंयचेर अन्याय केला. सगळे म्हणजे पयलीं स्पिकरांनी सांगिल्लें हें केलें तें केलें, तांणी कोणाक सोडूंक ना. जाणटे लोकांक ट्रेन कन्सेशन म्हण आशिल्लें, ते ट्रेन कन्सेशन काडलें, रिवोक केलें. पॅन्डेमीक जाल्ले मागीर 30% वखदां म्हारग जाली. आज डायबिटीज, ब्लड प्रेशर, कॅन्सराची वखदां 30% वाडल्या. डिसिजन कोणाचें? सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें. सो हें बरें जाता, सगळें इंडिया शायनींग न्ही. हें असली बारीक बारीक कुतां काडूंक जाय. ही कुतां काडची, काडप हो आमचो धर्म जाता. ओपोजिशनाक आसतना आमी पॉयंट आवट करून दाखोवंक जाय की बाबा हें तुमी चुकता म्हणून. आनी हें तुमी हुशार जनता, सोशियो पॉलिटिकली कॉन्शियस गोंयचो आमचो इलेक्टरेट, आनी हें तकलेन धरून कितें करूंक जाय तें करूंक जाय. आनी भिवपाची गरज ना, हांगा तरी भिवपाची गरज ना. फातोर्डा भायर भिले जाल्यार दुसरे भशेन तांकां दुसरे भशेन सांगयता. हांगा भिवपाची गरज ना, आमी आग करतलो. पूण तुमीच जर अशी तशी आहा जाल्यार आमी ना. हें तुमकां सांगता. म्हाकाय वाज जाय जाता ओपोजिशन बोवाळ करता, कांय जायना. तुमचो जर सपोर्ट ना जाल्यार आमी ना. म्हणून तुमकां पडते विचारता, आसा तुमी काय ना. आतां आमी हें इलेक्शन जिखपा खातीर कॉर्नर मिटिंग्यो करूंक जाय. बीजेपीन कॉर्नर मिटींग केलें, आमी करूंक जाय. हांवें वर्करांक एक कडेन हाडून जेवण बिवण दवरून अशें कित्याक केल्लें? कित्याक मातशें आमची स्टायल दुसरी, दुसऱ्या मतदारसंघात स्टायल दुसरी. सो हांव क्लियर, आमचे मातशे वोटर पॉश, ताका तशेंच पॉश म्हाका दवरूंक जाय. पूण जर घराघरांनी येवंक जाय जाल्यार घराघरांनी येवपाक हांव तयार आहा. दर कित्याक मडगांव जर वतले जाल्यार हांगा टायम कमी मेळटलो. पूण दर करूंकूच जाय. ते एक नांवा खातीर एक तें हें आसता पळय कन्वेन्शन कशें, हें केलें ना जाल्यार जायना म्हणून तें तशें जर आसा जाल्यार तें करपाक आमची तयारी आहा. कॅन्डिडेट तुमकां बरो दिल्लो आसा. तुमकां जर कोणाकूय कितें प्रश्न आहा ते तुमी म्हाका विचारूंक जाता, ताका विचारूंक जाता. आमी सगळे एक जाल्ले आहा. आतां तरी आमी एक आसा आनी आमी एक उरचे अशें आमची सगळ्यांची इच्छा आसा. आनी आमी जर एक उरना जाल्यार आमकांय फुडार ना आनी बीजेपीच फुडें जिखतली. इंडिया आयलँड म्हणटा उगीच जावंक ना. इंडिया आयलँड म्हणटा सगळ्यांक कळिल्लें आहा की आमी झगडले जाल्यार ते जिखतले म्हणून. ताच्या खातीर आमी एक जाले. तातूंत व्हडलें अजाप ना. सादें गणीत तें की इतली मतां वेन्झीन सांगला ते भशेन ती 37% वर्सीस आवर 63%. 63 फुट्टा, 37 जिखता. हे सगळ्या कडेन रायटीस गव्हर्मेंट, सगळ्या कडेन जगभर, हंगरी, पोलंड, सगळ्या कडेन हेच चालू आहा की डिविजन ऑफ द सोशलिस्ट वोट, लेफ्ट ऑफ सेंटर वोट आनी द रायट विन्स. हें सगळ्याक चालू आहा आनी हे इंडियेक तें हाजे फुडें पाविल्लें आहा. सो हाजे खातीर हांव एक मागता, कोणाकूय जर दिसता की हे आमचे धर्मा खातीर इलेक्शन, हें धर्मा खातीर इलेक्शन न्ही, हें आमचे देशा खातीर इलेक्शन, आमचे भुरग्यां खातीर इलेक्शन, आमचे नातरां खातीर इलेक्शन, हें चिंतून तुमी सगळ्यांनी एक रावंक जाय. आनी तुमचे सोयरे भायर आसतले, दुसऱ्या मतदारसंघात आसतले, थंय हो एकवट तुमी व्हरूंक जाय. की म्हाका खात्री आहा तुमी एकवट व्हरतले. हां, आतां मशिनाचें कितें जाता, तुका खूब जाण सांगता आसतले की मशिनां मॅनिप्युलेट केल्या वा आनी कितें केलां, तें टेन्शन घेवं नाका. मशिनां जर मॅनिप्युलेट केल्ली गोंयांत, युपी बिहार जावंक शकता. गोंयांत केल्ली जाल्यार हांव तेन्ना पडपाचो. हांव आनी जिखूंक शकतालो कित्याक दोनूय मेजर पार्टी म्हणजे तोच राखलो. हांव आनी खंयचो जिखता तातूंत. सो हांव चिकलो आजवर तर मशीन सारकें आहा अजून मेरेन तरी. कितें अशें आसा म्हणून आमी धरचें. तें जर ना जाल्यार तें रागान दामचें. तें बटन मोडटा तितल्या रागान तुमी दामूंक जाय आनी हें तुमी दामतले अशें हांव खात्री दवरतां. उमेदवार बरो आहा, हांव चड टायम घेना. जर कितेंय कोणाक प्रश्न आहा, कितें ऑर्गनायज करपा खातीर कितें इंटरनली जाय जाल्यार ती करूं येता. रामनाथ तुमकां सगळ्यांक कोण वॉर्ड इंचार्ज आहा तुमकां सगळ्यांक मेळटलो. आमचे कावन्सिलर जंय आहा ते आमी कावन्सिलरांक कॉन्फिडन्सान घेतले. आमची जी नवी आयल्यात बाय सियोला आनी बाब संदेश तलेकार तांची आमी इनपुट्स घेतले आनी आमी एकवटान झगडून बाब विरियातो फेर्नांडीसाक आमचे मतदारसंघात बरी कम्फर्टेबल लीड दितले. जी लीड ताका आनी खंय चुकली जाल्यार ही ताची पोट भरची अशी आमी दिवंक जाय. ताचे खातीर आमी संकल्प करुया आनी विजय आमचोच आसतलो. देव बरें करूं.